या स्टार्ट सगळे प्रेस भोवंक येवकार. आयज आमच्या वांगडा आसा आमचो पार्टी जनरल सेक्रेटरी विश्वेश नायक आनी आमचो ट्रेजरर अजय खोलकर. तुमी हे फाटल्या म्हयन्यान हें पळयत आसा की कितें एक वादळ, एक संकट एक आर्जीचेर येयल्लें आसा आनी ह्या संकटाक लागून ह्या वादळाक लागून आयज खुबशे आमचे रेव्होल्युशनरीज जावं, आमचे सपोर्टर्स जावं, वोटर्स जावं, वेल विशर जावं, हे सगळे चिंतेन आसा आनी टेन्शनान कशें आहा की हे अशें कशें जालें आनी हें कशें जाता काय म्हणून. 2017 जेन्ना हें आंदोलन चालू जाल्लें, हें रेव्होल्युशन जेन्ना चालू जाल्लें तेन्ना एक प्युअरस्ट फॉर्मान हें रेव्होल्युशन आमी चालू केल्लें आनी 2022 इलेक्शन हें तेच एक रेव्होल्युशनरीचे कापास्ताद दवरून बोल्सान पयशे नासतना, पॉलिटिकल कसलोच बॅकग्रावंड नासतना आमी इलेक्शन कंटेस्ट केलें, 10% वोट शेअर घेतले, एक MLA निवडून हाडलो. 2022 सावन एक पॉलिटिकल पार्टी जेन्ना आमी जाले, म्हणजे ज्या डिसेंबरान जाल्ले आनी रोखडेच 2 म्हयनेच जावन इलेक्शन जालें, सो पॉलिटिकल पार्टी जावन आमकां चड टायमूय मेळोंक ना. बट 2022 इलेक्शन जावन भरपूरशे मागीर सजेशन्स येवपाक लागली, एडवायजीस येवपाक लागले, आमच्या कामान फिल्टर येवपाक लागले आनी जी आमची वर्किंग स्टायल आसली ती वर्किंग स्टायल आमकां मातशी चेंज करची पडली आनी हे सगळो एक पॉलिटिकल प्रोसेस एक चालू जालो. आनी हो पॉलिटिकल प्रोसेस चालू जाता जाता आमकां कळोकूच ना की हे जे रेव्होल्युशन आमी चालू केल्लें तें आतां एक पॉलिटिकल वेन फुडें वयता म्हणून. आनी कॅल्क्युलेशन स्टार्ट जाली, डिफरंट सजेशन्स, एडवायजीस येवपाक लागले की आर्जीन हें करपाक जाय, तें करपाक नाका, अशें रावपाक जाय, अशें वागपाक जाय, जें आमी 2022 पर्यंत 2022 इलेक्शन पर्यंत केन्नाच कसलो फिल्टर लावंक ना, कसलेंच कॅल्क्युलेशन करूंक ना आनी विदावट एनी फियर हें रेव्होल्युशन आमी आनी तें इलेक्शनूय कंटेस्ट केल्लें. आतां ही असो टायम सद्या येयल्लो आसा आनी असो टायम सद्या पावल्लो आसा की हे आयज खंय तरी जे रेव्होल्युशन आमी चालू केल्लें तें आयज जर आमी पळयत जाल्यार एक पॉलिटिकल वेन ते फुडें वयता. इंटरनल पॉलिटिक्स जावं जें आमी केन्ना चिंतूंक नासलें आमच्या पार्टी भितर जातली म्हणून, हें रेव्होल्युशना भितर जातलें म्हणून इंटरनल पॉलिटिक्स चालू जालें. पावराक लागून ग्रीड चालू जाली, इंडिविज्युअल सेंट्रीक पॉलिटिक्स चालू जालें आनी ह्या रेव्होल्युशनान एक फिल्टर लागपाक लागलो. मोस्ट हर्टिंग की हें रेव्होल्युशन जें आमी चालू केल्लें तें रेव्होल्युशन आनी ही पार्टी स्प्लीट करपाक आमच्याच भुरग्यांनी, आमचे जेंकां हांव रेव्होल्युशनरी म्हणटालो तेंच्यांनीच मिटींग घेतली आनी पार्टीच्या अगेन्स्ट कॉन्स्पिरेसी जाली. दॅट वॉज मोस्ट हर्टिंग पार्ट. हेच्या पयलीं लोक आमकां कितें म्हणटाले, ऑपोजिशन आमकां कितें म्हणटाले, हे सगळे गजाली आमी फियरलेसली फेस करताले. हांवूय फेस करतालो, आमची पार्टी फेस करताली. पूण ज्या दिसा ही मिटींग जाली, ज्या दिसा पार्टी टेक ओवर करपाचें डिस्कशन जालें आनी अशें ना की कोण भायल्यान येवन गेले, नॉन एक्टीव आसले ते एक्टीव जाले थोडे, बट आमचेच पार्टेचे जेंकां हांव रेव्होल्युशनरी म्हणटालो ते मिटिंगेक रावन पार्टी कोर्टान व्हरपाची, पार्टी स्प्लीट करपाची, पार्टी टेक ओवर करपाची, लिडरशीप चेंज करपाची, CEC चेंज करपाची, असले सगळे डिस्कशन जालें जें म्हाज्या तरी मनाक खूब लागलें
आनी हेच्या पयलीं फाटलीं 3 वर्सां आमी इंटरनली हांव तरी खूब इंटरनली सोंसून आसा. म्हणजे जे म्हाजेर येताले एवरी टायम तुमी पळयलां कितेंय जालें जाल्यार फंड्स कितें जालें जाल्यार मनोजाक ब्लेम, अलायन्स कितें जालें जाल्यार मनोजाक ब्लेम, आनी कितें उलयलो जाल्यार मनोजाक ब्लेम. हें सगळें इंटरनली म्हाज्या कडेन जातालें. तो मेरेन म्हाका कांय प्रॉब्लम नासलें. इंटरनली कितें कोणा फुड्यान रडप, कोणाक सांगप, कोणाक रिक्वेस्ट करप, कोणाक प्लीड करप, कोणा कडेन भीक मागप, हें सगळें इंटरनली हांव करतालो आनी तें जातालें. बट जेन्ना ते पार्टेचेर येयलें, जेन्ना हांगा पार्टेक येवन एक ब्लॉग येता, एक पार्टेक डिसरिस्पेक्ट करता, पार्टेच्या लिडरशिपीक डिसरिस्पेक्ट करता, पार्टेच्या व्हॅल्यू आसा तांकां डिसरिस्पेक्ट करता, पार्टेचो जो सॅक्रिफायस आसा ताका डिसरिस्पेक्ट करता, आनी इंडिविज्युअलिस्टीक पावराचें एक एक्झिस्टन्स आसा पार्टेन म्हणून एक दाखोवपाचो प्रयत्न करता, तेन्ना म्हाका दिसलें की हांव ओगी रावपाक शकना. कित्याक फाटलीं 3-4 वर्सां हांव खूब ओगी रावलो. जे डिसिजन्स टफ कॉल्स हांवें घेवपाक जाय आसले पार्टेक लागून ते हांवें घेवंक ना. रिजन्स भरपूर आसा. इमोशनल जावन आमचेच भुरगे म्हणून सुदारतले, चूक जातलें सगळें सारकें, कितें एक्शन घेतलें, कितें डिसिजन घेतलें जाल्यार खंय तरी पार्टेक डॅमेज जावपाक शकता. हे सगळे विचार करून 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 हे सगळे गजाली पोटान दवरून खूब वर्सां जालीं. बट फायनली पार्टेचेर येयले, आमच्या CECचेर येयले, पार्टेच्या ऑर्गनायझेशनाचेर येयले, आनी इंटरनल पॉलिटिक्स ह्या लेवलाचेर पावली की पार्टी स्प्लीट करपाची, टेक ओवर करपाची, कोर्टान व्हरपाची. तेन्ना म्हाका कंट्रोल जावंक ना आनी हांवें तें म्हाका सहनूय जावंक ना. हें रेवल्युशन केन्नाच पावर ग्रिडाक लागून चालू करूंक नासलें. हें रेवल्युशन केन्नाच सत्तेक लागून चालू करूंक नासलें. हें एका कॉजाक लागून चालू जाल्लें. बट जशें तुमकां सांगलें 2022 सावन खंय तरी एक डिफरंट मार्गाचेर ते पावपाक लागले. कित्याक भरपूरशे डिफरंट मेंटरशीप येवपाक लागले भितर, सजेशन्स, एडवायजीस, एक्सपर्ट एडवायस, हे खूब गजाली जाले. आनी तेतून तुमकां जशें सांगलें तशें आर्जीक फिल्टर लागले. आतां फाटले 2 म्हयने हे खूब त्रासाचे आमकां डायरेक्ट आसा. पूण तेच्याय पयलीं आमकां भरपूरशे हिंट्स येताले, भरपूरशे इनसायट्स येताले आनी तेचेर इंटरनल डिस्कशन्स आमचे चलताले. पूण ते खंय तरी सॉर्ट आवट जावंक ना. आनी इंडिविज्युअली एज अ प्रेजिडंट हांव हें सगळें कंट्रोल करपाक खंय तरी फेल जालो. म्हाका दिसता की जो कंट्रोल हांवें करपाक जाय आसलो, जे डिसिजन्स घेवपाक जाय आसले तेन्ना हांवें घेवंक ना. आनी तेकाच लागून आयज ही परिस्थिती पार्टीचेर पावल्ली आसा. 2017 जे रेवल्युशन चालू केल्लें आनी जंय सांगलें की ते फिल्टर कोणाकूच नासले, म्हाकाय नासले, तशें भुरग्यांकूय नासले. पूण 2022 जाल्या उपरांत म्हाकाय फिल्टर लागपाक चालू जालें. मनोजान असो उलोवपाक जाय, मनोजान हें करपाक जाय, एग्रेशन कमी करपाक जाय, राग कमी करपाक जाय, एक पार्टीचो तूं प्रेजिडंट, तुवें असो उलोवपाक जाय. म्हणजे जे ट्रेडिशनल वे ऑफ पॉलिटिक्स जे इतलीं वर्सां चल्लां तेच फॉर्मान आमकां घालपाचो प्रयत्न जालो. आनी इन अ वे आमी गेले सुद्दां. पूण अशें जातालें की खुबशे टायम की म्हाजो कंट्रोल, म्हणजे हांव जो ओरिजिनल आसा तोच लोकांक थंय दिसतालो. म्हाजे एग्रेसीव व्हिडियो जाताले, हांव एग्रेसीव उलयतालो. पूण म्हाज्या एग्रेशनान केन्नाच हांवें म्हाज्या वोटराक काय म्हणूंक ना, नाजाल्यार सामान्य गोंयकाराक काय म्हणूंक ना. जे गोंयकार आयज काबार जाला आनी ज्या गोंयकारांक आयज काबार केला त्या पॉलिटिकल सिस्टमांक, त्या सिस्टमांक हांवें क्वेश्चन केला, तेंचेर म्हाजें एग्रेशन दाखयलां. तो मागीर पंच जावं, सरपंच जावं, सेक्रेटरी जावं, मिनिस्टर जावं, MLA जावं, नाजाल्यार गव्हर्मेंट सर्वंट जावं, तें एग्रेशन तेंचेर आसलें, सामान्य गोंयकारांचेर नासलें. पूण तरी पूण लोकांक दिसतालें की हांवें मायल्ड डावन जावपाक जाय, हें जावपाक जाय. आनी भरपूर सजेशन्स एवरी टायम ह्या 2-3 वर्सांक तर कंटिन्युअस सजेशन्स, एडवायजीस येत आसा. पूण म्हाका दिसता की म्हाजो रियल बिहेवियर आसा, नेचर आसा, तो मारून जगोंक हांव तरी शकना, हांव जगपाक शकना.
2022 मेरेन हे रेवल्युशन आसलें तें हांवें खूब एन्जॉय केलें आनी वन ऑफ द बेस्ट लायफांतलो टायम म्हणटा तो ते 2022 मेरेन आसलो, कित्याक तेन्ना फिल्टर नासलो आनी तेन्ना कोणूच पॉलिटिकल वेन चिंती नासलो, हे रेवल्युशन म्हणून चिंतताले. पूण जेन्नाच्यान हे रेवल्युशन पॉलिटिक्स म्हणून आमी चिंतपाक लागले तेन्नाच्यान दुख्खय जातालें मनांतल्यान की आमी कितें करता म्हणून, आनी एक खंतय निर्माण जाताली की आमी सारकें चलतले काय ना. पूण आतां असो टायम येयल्लो आसा, हो एक टफ टायम आमचेर सगळ्यांचेर येयल्लो आसा की इंटरनल पॉलिटिक्स इतल्या लेवलार पावल्या की म्हाका तरी ती हँडल जायना आनी म्हाका ती करपाची ना. हांवें केन्नाच ह्या पार्टीन आसतना ग्रुपिजम करूंक ना, इंटरनल पॉलिटिक्स करूंक ना. आतां सुद्दां हें जेन्ना जातालें हांव कोणाक भुरग्यांक फोन करिनासलो इंटरनल पॉलिटिक्स करपाक, नाजाल्यार ते पॉलिटिक्स भुरग्यांक म्हाज्या वाटेन हाडपाक, नाजाल्यार आनी कितें करपाक. कोणाक कितें दिसतालें तें घालताले, पोस्ट घालताले, सगळें करताले. पूण हें सगळें जेन्ना जातालें तेन्ना मनाक वायट दिसतालें की जें आमी कितें सुरू केल्लें तें आतां एक पॉलिटिक्स जालां आनी इंटरनली खूब डॅमेज आमकां जायत आसा. हांव जाय जाल्यार आजुनूय तें पॉलिटिक्स करपाक शकता. जर हांव आरजी येदी व्हडली उबी करपाक शकता शुन्यांतल्यान जाल्यार तेंय करपाक शकता, ग्रुपिजम करपाक शकता, इंटरनल पॉलिटिक्स करपाक शकता. आनी जे पॉलिटिक्स करपाक आतां पॉलिटिकल सिस्टमान रावपाक जें कितें करपाक जाय सगळे गजाली करपाक हांव कॅपेबल आसा. बट म्हाजो इनर वॉयस म्हाका अजिबात तें परमिशन दिना तें करपाक. म्हाका खंयच्यानूच तें मोटिवेशन मेळना तें करपाक आनी त्या रितीन तें फुडें व्हरपाक. कित्याक जें प्युअरस्ट फॉर्मान आसलें तें प्युअरस्ट फॉर्मानूच आसपाक जाय अशी म्हाजी इच्छा आसली. बट म्हाज्या इच्छे प्रमाणे सगळें जावपाक शकना, चलपाक शकना. सो आयज हांव पयलीं म्हटल्यार सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा की तुमी आमकां स्पेशली म्हाका जो सपोर्ट दिलो, तेंको दिलो आनी हें रेवल्युशन फुडें व्हरपाक आमकां हातभार लायलो. हांव सगळ्यांक सांगपाक नांवां घेवपाक शकना, बट जो कोण ह्या रेवल्युशनान म्हाज्या उतराक लागून येयलो, म्हाज्या उतराक लागून रावलो, तांकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा, देव बरें करूं म्हणटा. ते मागीर फंडींग दिवपाक जावं, नाजाल्यार ग्रावंडाचेर काम करपाक जावं, स्वताचेर केसीस घेवपाक जावं, नाजाल्यार ह्या सिस्टमाक चॅलेंज करपाक जावं, नाजाल्यार कसल्याय बाबतीन प्रेयर करपाक जावं, नाजाल्यार ब्लेसिंग दिवपाक जावं, आमकां लागून देवा कडेन मागणें करपाक जावं, प्रत्येक गजालीक जे कोण आमकां आमच्या वांगडा आसले आसा तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. हांव इतलेंच तुमकां सांगपाक ही प्रेस कॉन्फरन्स घेतला की आयज हांव पार्टेचो प्रेजिडंट म्हणून रेजिग्नेशन दिता, पार्टेचो फावंडर मेंबर म्हणूनय रेजिग्नेशन दिता आनी हांव म्हाजें पॉलिटिकल लायफ हें क्वीट करता. थँक्यू, देव बरें करूं. कित्याक डिसिजन आमी आतां आमची ऑफिस बॅरस मिटींग आहा आनी आमचे जे बाकीचे कमिटीज आहा तांकां आपूण आमी डिसिजन घेतले आनी तुमकां कळयतले. अजून तरी ऑफिशियल आमकां रेजिग्नेशन दिवंक ना, मागीर ते डिस्कशन जातले तेन्ना आमी तुमकां सांगता. म्हणून आमचे कडेन डिस्कस केला, ऑफिस बॅरस डिस्कस केला आनी तेणी सांगला आमकां की तो रिजायन करता म्हणून. मागीर तेणी ऑफिशियली अजून दिवंक ना. सो आतां ते प्रोसेस आमी चालू करतले आनी मागीर जे आमची डिसिजन कितें आहा, कित्याक लागून हे जालां सगळें ते मिटींग घेवन आमी मनोज आमी सोडून वचना. पार्टी तशीच आसा. पार्टी धरलेली आसा, सगळे रेडीमेड आहा. सगळे वर्ल्ड गोंयची लार्जस्ट पार्टी आहा, रिजनल पार्टी आहा, गोंयची थर्ड लार्जस्ट पॉलिटिकल पार्टी आहा. सगळे सिंबल आसा, रिकॉग्नायज स्टेटस आहा. मनोजान आपले डिसिजन सांगला ताका आमी रिस्पेक्ट करूंक जाय आनी फुडलें कितें आहा तें आमी तेगे डिसिजन आमची मिटींग आसा आनी कित्याक सोडलें एक्झॅक्ट रिजन तें आमी तुमकां मिटींग करून सांगतले. आतां आमची मिटींग आहा मरे, आतां तेणी कन्वे केला न्हू. सो तेन्ना ऑफिशियली दिवंक ना. सो दितकच मागीर आमी तुमकां कन्वे करता. मागीर रोखडीच आमची मिटींग आहा, एकूच सांगता, रोखडीच आमची मिटींग आहा. एक्झॅक्ट रिजन कोणाक कितें कितें जालां तें तुमकां सांगता. ओके, थँक्यू.